गाइज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आमी बी आहाय सगळी बरी. आणि आयज लास्ट डे हिंगा आमगेलो. आयज मेबी वयता सो आमगे बी लास्ट डे. सो कशें कितें जाता तें आयज तुमचे कडेन शेअर करता. सो आयज आतां मम्मी आपयल्या आनी ती येतली म्हळ्यार ती ऑन द वे आहा. येता ती ऑन द वे आहा. सो तेका आतां थिंगा हाडूंक वयतलें बस स्टॉपाचेर. आनी तेजे उपरांत आमकां भायर सरोंक जाय मेफीक आनी म्हाका. मातशें तेगे थोड्यो अश्यो वस्तू हाडपाच्यो उरल्याय त्यो हाडपाक वचूंक जाय. बाबाक घेवन वचपाक पॉसिबल जायना. जाता म्हणल्यार तें घेवन सगळें वयचें पडटा आनी तेका आदी तोंडी जाल्यार आनी तो बेश्टो टायर्ड जाता. हाचो न्हिदलोलो आहा वचून. सो उशी बिशी लायले तेका सायडीक. सो हांव सायडीकसून उठोल न्हू तो रोकडो उठोता. तेका कळटा हांव उठोल म्हणून. आनी वचो वयस ती शिवलो बॅक कॅमेरा दाखयता. शिवलो म्हाका हांवें तो आयज काडला भायर आयज घालपाक. तोंड धुता आनी च्या बी कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके. भाजी आनी ब्रेड. कालची भाजी आनी ब्रेड. सो काय जेचो तुमकां हात मेळटा. हात न्हू मातशें भायर सर. जेचो तुमकां हात मेळटा. मामी येयल्या. सो बाबा ते इकोन दवरला आनी मोटरसायकलांनी निसरोड बी आहा न्ही रे. हांगा आतां स्कुटरीनू या गाडी ना. न्हू थिंग पार्किंगूय मेळपा वेरी डिफिकल्ट जाता वयताय थिंग. ताका लागून मोटरसायकलीन वचून येताय रोकडी. चिकू आहा थिंगा. ओके मेळटा तुमकां. जालें आमगे काम. आतां मेफी केस मारून गेला आनी हाचे भायल्यान बसला. तो वयताय घराक. मागीर मेळटा. सातातून ओम घेवपा आयलोले. ओम गेला तो वयताय घरा. जालें काम सगळें. हांवें कोडी चिकन आनी तोवलें चिकन चपाती चपात हात. आतां आमी येयले. मामी तेंका सगळ्यांक जेवपा लायलें आनी आतां हांव जेयता. आनी कालचें पीठ आहलो न्हू हेचें पुरयांचें तेगे चपात केल्या ते. आनी मागीर पीठ कितें हांवें वेस्ट करूं कशें वळपाचें. आनी ताका लागून आतां चपाती खाता. ती सगळी शिजयल्या. हांव चपाती खाता. मागीर मेळटा. गायज ऑलमोस्ट मागीर काम जालें. सगळें क्लीन केलें. मागीर वस्तू भायर अशें जाग्यार दवरल्या. थिंगा ड्रामा एकाचेर एक केला आनी तें सगळें केलां. बाबाक हे सगळे टॉयज हिंग घायला हितून. तितून घायला दवरला. तें हाडली तें सगळें फकत आयडनां बायडनां आदी हाल्या येवन करतलें. याद करना त्या सांजे जाय न्हू आमकां. मागीर होली उरतली. होली मागीर जाग्यार दवरूंक मेळना. सो तें कितें रोप धुता आनी चादर धुली रोप धुता. तो मागीर स्टँडार घालतले आनी वयतले. सो मागीर खाली येवन मागीर सुकोवन मागीर जाग्यार मारतले. सो तें आनी आज 3:30 ओकला हाडूं वचो जाय. म्हणजे नाजाल्यार फोन मारल्या उपरांत यो खंय ओकलो व्हरपा. सो चोयता कशें. ओके दाखयता तुमकां हेची रुटीन. म्हूण हांगा काडून हांगा काडीत जाल्यार मागीर थिंगा वचोंक जाय न्हू. फोन मारता वचोंक जाय. ताका लागून आतां तें बेसीन थिंगा पोंदा लीक जाता. उदीक जाता म्हूण खबर नासल्यार आतां थिंगा मातशें बँड जावन कुडको लायताले हांव. उदीक जालें म्हूण जमनी चोयत जाल्यार चोयता थिंगा टप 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 उदीक वता. सांगिल्लो कोणाकूय हाडटा जाल्यार करून काडपाचें तें. मागीर मेळटा. हय जालें मागीर सगळें काम. रोप धुला. स्टँडार घायला. बांदशीर घायल धुवपा. सो ती वयच्या टायमार हांव काडटलें आनी स्टँडार घालतलें. रोपय हाल्या सुकतो तो हाल्या येतो न्हू. हांव हाल्या वता जाल्यार वता सुकयतलें. ना जाल्यार रातभर फॅन चालू दवरून सुकूंक लायतलें. सामको फॅन आसूं म्हूण चालूच. आनी आज जालें 5-7 वरांचेर भायर सरपाचें.
सो आता चालू करता चिकू हा बायल्या तेज बघले मेफी हाडून सिरियल पिक्चर कितला याला मोबाईल हाडून मातशें बसले आयज हेंचे आमी भायर सरले हेंचे देना बाबा दादा खूं वयता दादा खूं वयता रडो पावला थंय सारको खूं वयता दादा काय जेचे आमी न्हायला पावला मेफी घेवन एक ट्यूब आहा तो पयलीं नाका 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 म्हणला पूण अन्ना म्हणला दोळ्यांचो आतां वता म्हणला आतां सगळे चिचोणे आख्खी चिचोण सोदिलो ट्यूब मेळो ना आतां फायनली न्हायले चोयतली मेळटो जाल्यार वता तो आनी बाबू न्हू सारको सिटीमेज जाला रोटा कसो झाडां वयता म्हणून कळ्ळें तेका वयता म्हणून सारको रडोन रडोन असो हेजाम जावन असो न्हिदलो आमी आतां हेंचे न्हायले पावले आतां चोवया मुखार ओके अनु मागीर मेळटा जेचे पावले मेफीक वयर पावयला मेफीक बाबा आनी मामी देंवयले थिंगा ना पार्किंग येयलो सो आतां वयता चलो दादा गोईंग यो गोईंग विथ दादा पावला चिकू दादा गोईंग ऑन द शिप ही विल कम सून बाबा गोईंग नेक्स्ट टाइम आयज आमी पावले मेफीक गेलो हांव येसू रावलो तो हांवें वच म्हणले रावलो हो रोटा दाडा गेलो म्हणून आं ओके हिल कम दिसता गायड्यान पावली घरायची मेफीक पावून येयली आनी तेका हे पार्टी भरपूर फ्लायट अशी 2 आसताली ते गेल्यो हे पार्टी 4 फ्लायटी सो व्लॉग हांव हाल्या घाल अशी म्हाजो आयज शूट करता तो दुसरे दिसा येता न्हू तुमकां सो हाल्या घालपा ना हो व्लॉग तो बरे भाशेन कामां पावल्या उपरांत आनी तो बरे भाशेन सेट जाल्या उपरांत हो व्लॉग येता तुमकां ओके ते म्हणल्यार चोयतले कितें रेसिपी बी कितें शूट करून घालतले मोदें मोदें हाल्या बीन चोयतले कशें कितें ओके मागीर तुमकां हेंचे व्लॉग्स येतले मागीर मेळटा तुमकां ओके आयचो व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटार सांगा कसो दिसलो